आज गव्हर्नराक कित्याक मेळ्ळे तुमी? आमी गोंयांत जे मिस गव्हर्नन्स इश्यूज आसात, चड करून स्मार्ट सिटीचे सगळो घोटाळो, मागीर आमचे कला अकादमीचे सारकें करप्शन इन कंटिन्युअस मोशन, आनी तिसरें म्हणटा तें आमचे लॉ एंड ऑर्डर ब्रेकडावन जे जाला आनी जे आमी पळयतात ताजेर आमी गव्हर्नराचें इंटरवेंशन सीक केलां. तुम्ही 18 जुनाक जर क्रांती दिसात राज्यपालाचें भाशण आयकल्लें जाल्यार तुमकां कळटलें की राज्यपालान थंय करप्शनाचेर रेफरन्स केल्लें. आतां जी मिडिया आपल्याक कितें दिता तेंच बरयता ते मिडियान हें नोटीस करूंक ना. थोडे मिडियेन हें नोटीस केल्लें की गव्हर्नरान करप्शनाचेर रेफरन्स केल्लें 18 जुनाक, आनी ताजे खातीर आमकां दिसलें की हे इश्यूज मेनली मिस गव्हर्नन्स बिकॉज ऑफ करप्शन आनी ते लिंक आसात, म्हणून आमी गव्हर्नरा मेळून आज मेमोरेंडम दिवपाक आयले. तातूंत आमी खूब वेगळे वेगळे इश्यू सांगल्यात. विस्तारान तांकां सांगलां की कितें स्थिती आज गोंयची जाल्या ती गोवा गॉन म्हणटा ती स्थिती जाल्ली आहा. आनी काल जर कितें तुमी आयकलां तें जर सगळें पळयलें जाल्यार गोंयची धडगत ना. हो सरकाराचो टर्म सोंपो म्हणसर गोंय उरतलें की ना हो प्रश्न पडिल्लो आहा. सो अशें सगळे परिस्थितीन गव्हर्नरान इंटरव्यून करचें, मुख्यमंत्र्याक सांगचें की बाबा गोंय जें कितें आशिल्लें तें इतले बेगीन काबार करनाका, मातशें तरी तें दवर, मातसो स्लो वचचें, हें सांगपाक आमी गव्हर्नरा मेळून आयिल्ले. आनी कितें सांगलां गव्हर्नराक तुमी आसागांव इश्यूचेर? पळय, आसागांवाच्या इश्यूचेर तुमकां सगळ्यांक तुमी शॉकाद आहा जाल्यार हांव नको, पूण जें कितें जालां आनी आज हांवें मिडिया भायले कडेन उलयतना हांवें पळयलां, अशें दिसता की जे ते बायलेन केलां ते बायलेन जे कितें केलां तातूंत खंयच्या आमदारान तो इश्यू रेज केल्लो, मागीर डिलायला लोबो तो इश्यू रेज केल्लो, ताजेर यू टर्न मारून डिलायला लोबोक आज शॉक जाल्लो, मिडियाकूय शॉक जाल्लो, ओपोजिशन पार्टी थंय गेल्ल्यो तांकां शॉक जाल्लो, मुख्यमंत्र्याक शॉक जाला काय ना तें तुमी विचारा, तें कळटलें सांजचे मेरेन. पूण हें जर सगळें पळयलें जाल्यार अशें दिसता, म्हाका एकल्याकूच शॉक जावं ना, म्हाका अशें दिसता की ते बायलेन ती आसागांवची वोटर म्हळ्यार सियोली मतदारसंघाची वोटर, जे सियोलीच्या आमदारान केलां तें तिणें केलां. सियोलीच्या आमदारान कितें केलें, जेन्ना BJPच्या अगेन्स्ट वेव आशिल्ली तेन्ना मतां घेतलीं आनी एक रातयां डिफेक्ट केलें. हे बायलेन तेंच केल्लें आहा. बरें आमकां सगळ्यांक फुलयलें. बायलेन कितें केलें डिफेक्ट म्हणून? शी डिफेक्टेड. शी yesterday she was in one party that was against that Pooja Sharma. Today she has joined Pooja Sharma's party. What is different? What is the big thing? Expected. There is no reason for Delilah Lobo to be shocked. No reason for this government of defectors to be shocked. This is the culture. हे पुड्यांचे कल्चर, नॉर्थ गोवा कोस्ट लायनाचेर पुड्यांचे कल्चर ते हे. This is a symbolic thing of seriously हांव बंद करून सगळें बंद करतालो. सिरियसली चड हांवें क्लियर कट प्रेस कॉन्फरन्सान सांगिल्लें की म्हज्या मनान आयल्या हांव तांचे मनान वचूना. येता नितीन सोत्री काड नाल्या म्हाजें पडटा सगळो गो हांव भिजो सांग मी झगडटा आतां लायव सो तिका कितें तें कितें ती जी म्हज्या मनान आयिल्ली तें हांवें व्हेरी क्लियर सांगिल्लें आहा की ती म्हज्या मनान आयल्या हांव तिजे मनान वचूना. कळ्ळें तुका? हाजेर कितें जर चेंज केलें आनी चेंज जर तिणें घडिल्लें जाल्यार आज हांव डिमांड करपाचो लाय डिटेक्टर टेस्ट तिजेर करचो. पूण तिणें तें करूं ना म्हणल्यार हांव तो डिमांड करना. ऑन द कॉन्ट्ररी हांव अशें म्हणटा की जे गुंड आयिल्ले तिजे घर तोडपाक ते गुंडांक गव्हर्नमेंटान एवॉर्ड दिवचे. कळ्ळें तुका? जे पुलीस ऑफिसर थंय आयिल्ले ते सुपरवायज करपाक तांकां प्रेजिडंट एवॉर्ड दिवचे. प्रेजिडंट अवॉर्ड गुंडांक एवॉर्ड दिवचे फॉर गॅलंट्री. आनी हे जे गुंड आयिल्ले तांकां सोशल वर्कर, बरे सोशल वर्कर म्हणून आमी ते लिबरेशन डेक बी फेलिसिटेट करता पळय, थंय तांकां फेलिसिटेट करचें. कळ्ळें तुका? कित्याक हें सगळें आमी करून एक गोंयकारान जर जोडलें आनी बरें जोडलें इतलो यू टर्न मारपाक जाल्यार वालोर तिका.
आनी सगळ्या तुमकांय बी देव बरें करूं म्हणटा आमकांय बी तिणें देव बरें करून म्हणलें पूण विजय बाब अशें कितें कानान घाले आनी तिणें तिजें जर कितें बरें जालें जाल्यार बरें जालें विजय बाब अशें कितें जालें तुमकां दिसता अशें कितें जालें दिसता तुमकां की तुमकां मेळ्ळें आनी रातच्या भितर सगळें चेंज जालें कितें जालें तुमकां थँक्यू म्हटलं दिगंबर कामत दिलायला लोबो ही सगळीं जेन्ना बीजेपीन गेले तेन्ना कितें जालें तेंच जालें नवें कांय ना पूण पळय आयज सगळ्या गोंयकारांनी कल्चर ऑफ गोवा दीस इज वॉट गोवा इज बींग नोन फॉर दिल्लीवाले आमकां हांसतले हांव दिल्लीवाले म्हणना सॉरी जे कोण भायले येवन बिल्डर आनी हांगा एक दादागिरी करता ते म्हणटाले बेस्ट गोंय म्हणटा ते बेस्ट तांची घरां मोडा काबार करा आतां सेकंड टायम जर कोणा म्हणलें तुमी रिपोर्ट तरी करता तुमी रिपोर्टूय करता तुमी म्हणटाले आमकां यूज करता ती जोडटा म्हणटकच हें जें जालां ताजेर कितें निश्कर्श काडपाचो तो तुमी काडा सरकार कितें करतलो तो आमी पळोवया म्हाका दिसता सरकारान क्रायम ब्रांचाक बी दिल्लें आहा ताका एक प्रोसिजर आसता तो प्रोसिजर असल्यो घडणुकीन बायपास करूंक जायना सो आय एक्सपेक्ट द गव्हर्मेंट टू एक्ट बट आय कॅन टेल यू वन थिंग फॉर शुअर तिणें जर म्हणिल्लें की हांव तिच्या घरा गेल्लो म्हणून जाल्यार तुका एक सांगता हांव तिका कितें एक्झॅक्ट मेळिल्लें रातचें यू टर्न मारपाक तो हांव तुमकां काडून दाखोवपाचो आज तिणें म्हणूंक ना तिणें सकाळीं क्लॅरिफाय केल्लें आहा की आमी ताजे म्हऱ्यान गेल्लीं तो आमच्या म्हऱ्यान येवंक नाशिल्लो सो फॉर मी एज फार एज आय एम कन्सर्न आय लेट द केस रेस्ट विजय बाब पूण एक सांग म्हाका तुमी काडटले तेंचे कडेन कितें गावला बीन तेंकां अशें गोंयकारांनी काडचे मेन सरकार गोंयकाराचो जो कंप्लेन घालता आनी म्हणटा की आपूण हें करतलो तें करतलो तो काडटलो बाबा आतां पावर आहा काडपाक पूण असले डिटेक्टर टेस्ट म्हूण आसता नॅर्को एनालिसीस म्हणटा पूण असले विजय बाब पूण असल्या इश्यूनी जेन्ना सगळे गोंयकार एकठांय जाता तेंचे कितें जाला पळय दूख हें करता आनी सडनली अशें जाता गोंयकारान कितें समजपाचें मागीर गोंयकारान समजपाचें सेम रेस सगळे गोंयकार एक जाल्ले बीजेपीक ओडोवपाक म्हणून काँग्रेसीक कितले दिल्ले सीट ते रातचे गेले तेन्ना गोंयकारांक कितें जालें दिसलें दुसऱ्या आमदारांक कितें दिसलें तेच आज गोंयकारांक दिसता तातूंत नवें कांय ना पूण अशें जायत रावप गोंयांत दीस इज बिकम द कल्चर हे पुडयांचें कल्चर नॉर्थ गोवा पुडयो म्हणजे कितें आयपीएस ऑफिसर हांव आयपीएस ऑफिसराक बी हांव ताका सांगता गॅलंट्री अवॉर्ड दिया आयपीएस ऑफिसराक आयपीएस ऑफिसरान हें सगळें करून तिजें जर बरें जालें आनी तिजो जर तो जाणटो कोण बरो हेल्थान नाशिल्लो गोंयाचो फायदो जालो आनी सगळें जालें ताजो भाव विजय बाब यू टॉक तुमकां सोदात तो बाबू एक टायमार पुडयो पुडयो म्हणटालो तूंय पुडयो पुडयो म्हणूंक लागलो तें एक कल्चर जालां नॉर्थ गोवा ताजें हें सिंबॉलीक दीस इज अ सिंबॉल ऑफ दॅट कल्चर विजय बाब ते बारांचेर कितें म्हणटा तूं जे बारांचेर रेटी वाडोवन ते करता बारांचेर रेटी वाडले तातूंत फक्त एक क्लियर कळटा की सरकार सांगूंक सोदता की इश्कॉलाच्या भायर तुमी बारा घाला इश्कॉलाच्या भायर बारा घाला फी मात डबल आसतली जे कोण भायल्यान येतात गोंयांत तांकां फी म्हणटी इज नॉट अ कन्सर्न कित्याक इन एनी केस सोरो गोंयांत मातसो सवाय आहा एज कम्पेर्ड टू देअर स्टेट सो तांकां व्हडलें कांय न्ही तें सरकारान एक बॅड मॅसेज दिल्ली आहा की रेव्हेन्यूवाचे खातीर आमी इश्कॉलाच्या भायर बारा घालपाक तयार आहा देवळांचे भायर इगर्जेचे भायर मस्जिदीचे भायर बारा घालपाक आमी तयार आहा आनी एक एंटायर लॉबी ते खूश करूंक सोदता ती खंयची लॉबी ती तुमी जर इन्वेस्टिगेटीव जर्नलिजम केलें जाल्यार तुमकां कळटलें कोण ताजे फाटल्यान आहा ते केदें व्हडलें क्लॅरिफिकेशन दिलें जाल्यार तें क्लीन जायना हो सेम सरकार जे सरकारान एक टायमार म्हणिल्लें माड म्हणटा तें तण म्हणून आनी तो रूल हाडिल्लो कित्याक हाडिल्लो कायदो केल्लो कित्याक हाडिल्लो कित्याक तांकां माड मारूंक जाय आशिल्ली तो माड थंयच्यान तांच्यान जाय जाल्यार ट्रान्सप्लांट करूं जालो तांकां ट्रान्सप्लांट करूंक नाका आशिल्लो तांकां मद मारिल्लो ऑफ देअर नंबर्स ऑफ देअर मेजॉरिटी आनी ती आतां तशीच मारिल्ली आहा कोण तरी आमकां मेळ्ळा कोणें तरी सेटींग केलां आनी त्या सेटिंगा खातीरूच हो कायदो हाडला हें सगळ्या गोंयकारांक खबर आहा विजय बाब ती वासागांवच्या इश्यूचेर तूं पुडयो पुडयो म्हणटा दॅट मिन्स यू आर कनेक्टिंग ड्रग्स विथ दिस इशू आय एम कनेक्टिंग एन एंटायर इकोसिस्टम दीस इज एन इकोसिस्टम दॅट थ्रायव्स ऑन दीस कळ्ळें तुका न्ही हें जें इनसिन्सियर करप्ट आनीक मोरली आनी एथिकली बँक्रप्ट राजकारण आमी नॉर्थ गोवान पळयतात दॅट इज अ मॅनिफेस्टेशन ऑफ डिफेक्शन ऑल्सो इज मोरल करप्शन इज एथिकल करप्शन आनी इट इज द सेम थिंग आतां तेंच कल्चरींग म्हणून हांव थंय वचूंक नाशिल्लो हांव म्हणना कोण गेले तेंची चूक म्हणून पूण हांवें तें कितें मातशें हें काडिल्लें तें म्हाका तें आय वॉज फायंडींग द होल सिच्युएशन इन लिटल डॉजी
because I had made you may remember that I have won that constituency at one time, 2007. I am not a force now, because I have not taken interest there. पण आमचे थोडे कोण हितचिंतक आहा जे बॅकग्राऊंड मातशे इल्ले जाणा आशिल्ले पुणून काल जेन्ना ती म्हजे म्हऱ्यान आयली पब्लीक आवराक आनी म्हाका व्हिडियोज दाखयले आनी हे दाखयले तेन्ना आय फेल्ट म्हाका राग आयलो आनी राग येवन हांव रिएक्ट जालो ते राग येवन रिएक्ट जावन आनी तिणें जर म्हणिल्लें की तो आपल्या म्हऱ्यान आयिल्लो म्हणून जाल्यार तें कितें दाखोवपाचें But she has called you regarding she taking not at all. I don't even have a number. पण चलयेन सांगला की तुम्ही त्यांना आपयताले म्हणून 2-3 नाही चलीक कोण रे चलीक सांग आतां परते रिपीट करून दाखय ते चलयेक जर लाय डिटेक्टर टेस्ट घेवपाक लायना म्हजें नांव काढ Sir, but one thing, another issue is that you are talking about politicians, you are talking about insan thingachi, that is okay. But when you talk about the family issue, आता तेणे पत्त्या घेवप, is it fair or कितें There exactly? is nothing fair. There is nothing fair in this world, boss. Defection is not fair. This is a defection. काल ती तुझी पार्टी घालली तू म्हणटालो की हो अन्याय म्हणून गोंयकारांचेर आज ती म्हणटा हो न्याय ही काय भुरगीं आहा म्हाकाय भुरगीं आहा जालें तियात्र कंप्लीट आतां टाळयो मारा बरें एक्शन तुजें. काल एक्साइज कमिशनर क्लेरिफिकेशन दिला की जे एक्साइज प्राइस वाडयला न्यू खातीर न्हू म्हणजे ऑलरेडी अरे एक्सायज कमिशनरान कितें सांगलां कायद्यान तुमकां 100 मिटरा भितर भार घालूंक मेळटा हें तुका खबर आसलें अरे आसा जाल्यार तेका सांगलें कित्याक पडतें डबल फी म्हणून तुमी जीएमआरा कडेन 18 कोटी रुपया मेळटात ते तुमी नाका म्हणटात आमकां आनी 100 रुपयाचे 200 रुपया केले म्हणून पेपरार घालतात काय तुमी जागोवंक सोदतात कोण तरी भायल्याक की बाबा येया आनी हांगा 12 घाला म्हणून हांवें सांगिल्लें ती 12 भायर आनी कित्याक ती इश्कॉलानूच घाला म्हणून देवळानूच भितर घाला म्हणून आनी तातूंत भितर एक क्लब चलया म्हणून आनी मागीर म्हणून इट इज रिलिजियस एक्टिविटी बरें मेमोरेंडम कितें दिला तुवें गव्हर्नराक मेमोरेंडम कितें दिला तसो गव्हर्नराक मेमोरेंडम दिला ऑन मिस गव्हर्नन्स इश्यूज पयलो म्हणटा तो स्मार्ट सिटी दुसरें म्हणटा तें कला अकादमी आनी तिसरें म्हणटा तें ब्रेकडावन ऑफ लॉ एंड ऑर्डर सो आसागांवच्या हितून विजयाचें कांय येना तशें ना कांय ना तें तुका फकत मेळपाक येयल्लें. बाबा पळय आयक आसा गांवचे इश्यून दिस इज सिंबॉलीक ऑफ मोरल करप्शन शी हॅज गॉट सेटल्ड शी सेज एवरीथींग इज हॅपी एवर आफ्टर because after she has got settled, now how she has got settled is for the government to see. Who had gone there? Opposition गेले आसतले, activists गेले आसतले, मुखेलमंत्री गेल्लो मरे मुखेलमंत्र्याक हांव क्रिटिसायज करना गेलो म्हणून कित्याक मुखेलमंत्र्याक आपले एक सेन्सिटिविटी आसा म्हणून दाखयली आनी ताका ताणें एक वचप हें ताचें कर्तव्य आनी ताणें आपूण तांचें घर बांदून दिता म्हणून सांगप हेंय बरें ताचें आय एम नॉट सेयिंग की ताणें तो कॉम्प्लिसीट आहा आय एम नॉट सेयिंग दीस पूण जें कितें जालां आतां ताचें उत्तर कोणा कडेन आहा तें नांव गोंयचे पेड्यार करता आमी गोंयचें नांव कापलें आमी नाक कापलें काल तेच गोंयचो मुखेलमंत्री तोय मुखेलमंत्री ताणें आतां कितें करप कायद्यान जें कितें ताका एलावड आहा तें करप ते कायद्यान कितें एलावड आहा तें ताका खबर आहा तो होम मिनिस्टर क्रायम ब्रांचाक दिल्लें आहा हांवें आतां कितें सांगलां की जे गुंड आयिल्ले घर तोडपाक तांकां स्टेट अवॉर्ड दिया जे पुलीस तांचे बरोबर आशिल्ले तांकां प्रेसिडेंट्स अवॉर्ड दिया कित्याक हे सगळें जावन तिणें जोडलें आनी तिचे खातीर हांव खूश आहा कित्याक हांवें बोवाळ मारिल्लो कित्या खातीर तिच्याच खातीर मारिल्लो सो आमी सगळे खूश आसपा जाय नाव वी हॅव टू लिव हॅपिली एवर आफ्टर पिक्चर काबार आतां ताजे मदीं कितें जालें ताजेर सगळी गेम आहा ती मदीं कितें जालें तें कोणाक सोदपाक जाय तें सोदा म्हाका तें सोदपाचें ना कित्याक हांव तेजे मनान विचारना तिणें जर म्हणलें हांव तेजे मनान आयिल्लो म्हणून जाल्यार कितें हांव दाखोवपाक थ्रू लिगल मिन्स. बट इज देर खोके ऑल ओके खोके बी पळय खोके शिवाय कितें ओके जाता म्हणटा तें आमी एसेंब्लींतल्यान पळयना कितें केन्ना जायना कितें कशें जाता आमी म्हणलें कितलें एक्स खोके ऑल इज ओके म्हणून डिफेक्ट जालो आमदार बसलो ना बसलो मरे कित्याक बसलो कित्याक खोके इज ओके फॉर दीस टायप ऑफ पीपल आमकां कितले खोके जाल्या म्हणटा तुमी तें सी दॅट इज फॉर यू टू डू आतां तूं म्हाका पॉलिटिशियन आनी म्हाका जर्नलिस्टूय करता इन्वेस्टिगेटीव जर्नलिजम इज युअर जॉब नॉट माय जॉब पुढे तुमच्यान तेच सांगलें खोकेचें तुका हांव एक हें दिता मरे टीप दिता ताचेर सोद मेळटलें तुका सो पुढे आसा तो ते काडा मागीर खबर काड थँक्यू थँक्यू